सर पुरा इतलो तो काय उलय आसतना गेलो उलोवंक जाय न्हू मातशें तुमी आतां डिस्कस केला तें दोन कितें जालें आयज जॉयंट इन्स्पेक्शन आशिल्लें यो तुका रावता यो गाडयेन वाट सोडाची कशी गाडी वयतली दोतोर आज तुमचें जॉयंट इन्स्पेक्शन आशिल्लें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा वांगडा सद्या कितें जालां आमी हें केलें खंयचें ट्रॅक आशिल्लो पळय तो ट्रॅक आमी ट्रेस केलो जाल्यार पळय थंयसर आमगेली एक्चुअली गोरवांची वाट आसा गोरवांची वाट कशी आसता गोरवांची वाट उदका मेरेन आसता आनी थंयच्यानूच ते येता वयता रानदुकर ते म्हणून ते हिणें एडमीट केलें की ते रानदुकर येता थंय थंय खोलिल्लें हें आशिल्लें आतां जे विटनस म्हणटा की हांगसर लोकल म्हणटात ते गवे रेड्यांनी हें केल्लें आसा म्हणून आतां ते फॉरेस्ट म्हणटा रानदुकर म्हणून आमकां खबर आहा रानदुकर जे वाटेन वयता पळय गोरवां उदका वयता ते तितून रानदुकर वयता गवे रेडे वयता ते तितले तांकां जाय आसता दुसरो तेंचो आमचो जे एक हें आशिल्लें तेणी एक 3 पॉयंटाचेर तेंचो जो वाद आशिल्लो की ज्यो इंजरी आसा त्या इंजरीचेर तो गोवा रेडो म्हणूंक शकना आनी लेटर ते व्हायरल जाल्लें सो त्या खातीर हांवें लेटर बरयलें की कशें जाल्यार पुलीस इन्वेस्टिगेशन्स आनी राना खातें इन्वेस्टिगेशन कशें जालें जाल्यार दोन खात्याची इन्वेस्टिगेशन आमी ते रिस्पेक्ट दिवचें ती बरोबर आसूं चूक आसूं आनी त्या विक्टिमा खातीर आमी कोण तरी खंय तरी एकटे येवन ते बाबा कितें कोणाची कन्फ्युजन्स हें आमी क्लियर करप इम्पॉर्टंट आशिल्लें त्या खातीर आमी तांकां हेका आपयलें तेंचे कोण एक्सपर्टांक कोणाक हें सांगलेलें तांकां धाड सांगलेलें पूण तेणी तो टांडेल म्हणून तांचो असो हें आसा ऑफिसर आसा ताका धाडलो पूण ताजें मत कशें की हें जें पत्र आसा तेजे बद्दल ताका बाबड्याक तांकां खबर ना जें पत्र कितें बरयलां तेंय ताका खबर ना ताजो रोल इतलोच आशिल्लो की पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट जो आशिल्लो तो पुलिसां कडल्यान तांडेलान कलेक्ट केल्लो आनी तो कित्याक कलेक्ट केल्लो काय तरी कॉम्पेन्सेशनाक कलेक्ट केल्लो कारण तो रुलूच असो आसा फक्त कॉम्पेन्सेशना लागून पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट दिता आनी ताकाच तो वापरप आसा तो म्हणटा की तो रिपोर्ट तेणी आपल्या तो डेप्युटी कन्जर्वेटर आशिल्लो ताका दिला पूण तेणी मुखार कितें केलें तें आपल्याक खबर ना म्हणून ताजो रोल तितलेच आशिल्लो सो हें एक्सप्लेन करपाक आमचे कडेन नॅशनल फॉरेन्स सायन्स युनिवर्सिटीची जी आसा तेंचे कडेन वायल्ड लायफ फॉरेन्सीक आसा तांचे मॅडम तांचो सर गोवा निधी ती आशिल्ली आमी थंय गेले तुमी पळयताले तातूंतल्यान एक म्हणल्यार पळय तिचे पोट फोडलेलें वासंती गावडे ताचो अटॅक मंगला गावडे ताचो अटॅक वेगळो आशिल्लो कारण ताजें थंय बेबी आशिल्ली भुरगीं आशिल्लीं सो ते भुरग्याक अटॅक करीत म्हणून तीन वचून ताका जोरान अटॅक केलो तिचे सगळें पोट बी भायर काडलें तिणें आनी आपटिल्लें तिका हो तसलो अटॅक न्ही हो डिफेन्स अटॅक म्हणजे रिफ्लेक्स अटॅक हो सकयल वयता तो वयर येता तेणी शिंगार धरलो ताका कुशीन उडयलो आनी तो गेलो सो ती डॅमेज सामके दोनूच जाले ते डॅमेज खंयच दाखयता ते अशे तरेनचो ताका तो वयर वचपाक टर्न जालो सो तेणी तें शिंग मारलेलें तें ताका हांगा भरलें हेजेर तो लिफ्ट जालो सो ताका दुसरी बारकेली इंजरी ती हांगा येयली मानेक आतां तेचे तिनी आमच्या फॉरेस्टान क्लेम केल्यार ते मातशें चिटींग केलें ती डेफिनेशन कितें आमचें डिस्क्रिप्शन कितें म्हणटा हॉर्न इंजरी ऑफ 7 सेंटीमिटर्स आनी मुखार फ्रॅक्चर आसा पूण ती पुलिसां बरयता हॉर्न इंजरी बरोवना 7 सेंटीमिटरची इंजरी बरयल्या आनी फाटलें फ्रॅक्चर बरयलें आनी फ्रॅक्चर खंयचें काय म्हणल्यार ते पळय असो गेलो हांगसर फ्रॅक्चर जालें म्हणटकीर हे हितून तो सारको तेजेर हेजेर उरलो हुकाचेर आनी ताका आपटिलो आनी ती चॅस्ट इंजरी जाल्ली मुखमाराची ते फ्रॅक्चर उलयता पूण लंग्स कांय जावना म्हणटा पूण आमचो डिस्क्रिप्शन आहा तितून ताका लंग्साक मुखमार वचता सो टिपिकल जालें असो उखल्लो आनी फुडल्यान जेन्ना मारलो फुडले छाती आपटली न्ही तेजी सो ही व्हडली इंजरी आमकां तो ही इंजरी इतली आशिल्ली 10 सेंटीमिटर आमी तुमकां ग्राफिक्स करून काडली जाल्यार तो 2 फुटाचेर घातल्यार ताची हांगसर जी सर्कमफरन्स आसा ती 33 सेंटीमिटर जाता आनी जेन्ना 33 सेंटीमिटर सर्कमफरन्स जाता ती बैला परस व्हडल्याची 26 करेक्ट मॅडम 26-27 जर आसत जाल्यार तो बैल आसता म्हणजे रेडो बैल म्हणल्यार हेजे परस आनी गोवा रेडो आसता तेन्ना ताजो 31 म्हणजे 30 सेंटीमिटर 1 फूट गेली तेजी 33 सेंटीमिटर म्हणजे 1 फूट गेली म्हळ्यार आतां हें मस्त पळयता की ही इंजरी 7 सेंटीमिटर म्हणल्यारूच जवळ जवळ कितलो 7 सेंटीमिटर
अराउंड 14 सेंटीमीटर 15 सेंटीमीटर सर्कमफरन्स अर्दो फूट सुमार आसता. सो तो ज्याने कोण सायन केला तो गेलो ना, तेणी कोणाचे एक्सपर्टूय दिवना. पूण जे आमकां हेंचे खातीर कोणा खातीर विक्टिमे खातीर जे क्लॅरिफाय करपाक जाय आशिल्लें आमकां स्वता ते आमी केलें. आनी आमकां मात्तूय दुबाव ना की इवन ताणें तेंचे कडेन डिनाय करपा सारकें कांय नाशिल्लें आनी तेणी आमी तेजे कडेन कांय आर्ग्युमेंट करूं शकले ना. कारण तांकां तेणी सांगलें आपल्याक कांय खबर नाशिल्लें. पूण तेणी एकूच एडमीट केलें की जो हें पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट घेतलेलो तो कॉम्पेन्सेशना खातीर घेतलेलो आनी तोय मान्य करता की तितलेच पावटी तो वापरपाक आसता. अशी हें करप आसना तेजेर कितें पोस्टमॉर्टम करप आसना. पूण तो म्हणटा तितून आपल्याक कांय खबर ना. आपली तो आपल्याक तो डेप्युटी कंजर्वेटर ताका दिलो आनी तेजे मुखार कितें जालें आपल्याक खबर ना. सो लेटर एक व्हायरल जालें म्हणटा तेच ते लेटराक तो करून मेळिल्लें. ते आतां कितें म्हणटा कोण हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कितें ना, म्हणटा? ताका जेणे सायन केलें तेणे आपोवच ना. तेच तो म्हणटा आपल्याक कितें लेटरां कितें आसा पण कांडिल्लेलो पळय तो आमी लेटरां कितें आपल्या पडून आमकां खबर ना. मग आता प्रकरण मिटलें हें सगळें. आमचे खातीर कशें आसा फोन जाल्यार वेगळें आशिल्लें. आमचे खातीर आमी ऑलरेडी फायनलायज केल्लीच आशिल्ली केस. मग तेंच्यांनी सो admit हो केलें काय आतां म्हणटा? खून असो तो न्ही. तांडेल जो आसा म्हणटा पळय तो आपणी ताका हेका कित्याक तो कॉम्पेन्सेशनाक आपणे तेंचे कडेन एप्लिकेशन घेतलें आतां सांगलां म्हाका तेणी. आनी कॉम्पेन्सेशनाक प्रोसिजर करतलो अशें ताणें सांगलां. म्हणजे ताजे सायडीन तो डिलींग आसा ताका आतां जर गोवा रेडो न्हीच जाल्यार तो कॉम्पेन्सेशनाक कशें घातलो. तेणी सांगलां की तांचे कडल्यान आमी हें घेतलें एप्लिकेशन घेतलां काल पूण तो फॉरवर्ड करतलो अशें तांडेल. पण ते गवो म्हणून एग्री करतात ते तिणी करप ना आमकां कांय फरक पडना न्ही. न्ही पण तुमच्या हातून सांगताना ताणी ना तेणी सांगलें आपूण एक्सपर्ट न्ही म्हणून जालें. कसलो कितें म्हणून येयलो तर तो? तेणी धाडलो म्हणून येयल्लो तो. काम करून आपण एक्सपर्ट नाही म्हणतात म्हणजे ताजी हांव चूक केली जेन्ना ताका तें लेटरूच तुमी दाखोवना त्या ऑफिसरान आनी ताका आमी कशें ब्लेम करता. सो वेगळे वेगळे तरेन उलयताले की खंय तरी मर्डर जाला काय कितें असोय म्हणून दुबाव मारताले. तुमचें कितें? तेणे सोदून काडपाचें सो दोतोर अशें फर्स्ट टायम जाला की तुमच्या रिपोर्टाक अशें हें केला चॅलेंज जाला अशें न्ही. म्हणून? आमचें पळय कशें आसा जाणा आमचो रिपोर्ट फायनल न्ही. अल्सोच आमकां सदांच चॅलेंज जाता. आमचो रिपोर्ट मर्डर केसीचो सुद्दां आमी विटनेस बॉक्सांत वयता पळय तेन्ना आमकां 2-2 वरां 4-4 वरां आमगेलो खाल्लें आसता आमकां. पूण ते प्रोसिजरा भितर आमचे विटून डावट घेवप क्लॅरिफिकेशन घेवप लोकांचो रायट कोर्टाचो रायट आनी तांचो रायट. म्हाजो आक्षेप आशिल्लो तो व्हायरल केलो. आमच्या भितर तेणी विचारलें कोणाक डावट घेवपाक रायटूच आसा न्ही. Correct. आनी खऱ्यांनी मर्डर आशिल्ली तुमी कसलो आमी कितें करता आशिल्ले आमचे रायट न्ही तो. तांचो रायट तितून म्हाका तो डिस्प्यूट ना. इवन बरयलें तेजो चूक आसा प्रत्येका आपल्या भशेन विचारपाचो रायट आसा आनी तेच्या क्लॅरिटी त्या खातीर आमी हांगसर येयल्या न्ही. आतां तो जेन्ना लेटर बरयला तो येना ताका आमी कांय करूं शकना. ओके थँक्यू. सेम जाल्या न्ही. आनी हेज्या हातून ऑन रिकॉर्डींग सांगता प्रत्येक फावटी आमच्या पोस्टमॉर्टमा पयलीं तुमचे ऑफिसर पयलीं फोन मारताले म्हाका दिसतालें की हे काळजीन फोन मारता म्हणून. म्हाका फोन मारता कितें जालां कितें रिपोर्ट येयला न्ही. आनी कितें हार्ट एटॅकान म्हणून तुमी मानता काय म्हणटा तुमी मागता काय म्हणटा तो हार्ट एटॅक मारप आनी तेसाच्यान फायरींग केल्ले म्हाजे कडेन फोन करपाचें बंद केलें. करताले अशें करताले आनी आमकां दिसता कशें रानखात्यांनी मेल्यार तेजे काळजीन करता. मागीर कळ्ळें काळजीन न्ही हे स्वताचे मॅनिपुलेशन्स करपाक फोन करताले. आतां म्हाका खबर ना ताकाच विचार जाता. आतां कळ्ळें न्ही ते हें करताले. आतां तांकां विचारा सगळें. येस थँक्यू. तेजे नाका ताका सोडला तिका सोडला पेशंट सर तुम्ही बायक ना पण एटलीस्ट तुम्ही येयल्ले न्ही फिल्डार. तेका सोडपा तुका एसटी फिल्डान सोडला तेका एसटीन सांगलें न्ही.